नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। सडये शिवोलीचे पंच अमय हरमलकाराचेर पिस्तुलान हल्लो, पोटार घाली गुळी। म्हापशें पुलिसांनी 12 वरां भितर दोगा तरणाट्यांक केली अटक। हरमलकाराचेर मेडिकलान उपचार। मिड डे मिला उपरांत बालवाडीच्या तांदळाचे स्कॅम। नुवे वाठारांतले बालवाडी खातीर आयिल्लो तांदूळ साकवाळे एकल्याक विकतना ट्रकाच्या ड्रायव्हराक धरलो। लोक म्हणटात प्रकार नित्याचो। आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव करपा इतलें गोंय तज्ञ ना। समजिकायेचे कबलाती उपरांत DFF वा ESGन एकामेकांची कुतां काडची न्ही। शंकर मोहनाची प्रुडंटाचे हेडोनात वक्तव्य। इफीचो संचालक शंकर मोहनाचो लॅपटॉप फारावपी चोराक पुलिशेन धरलो। केरळाच्यान इफीचो प्रतिनिधी म्हूण नोंद जाल्लो चोर। एके बायलेची पर्स आनी सामानूय जप्त। येरादारी खात्यान बेकायदेशीर रितीन घेतिल्ले सहाय्यक मोटर व्हेकल इन्स्पेक्टराचे पोस्ट 1500 भितर रद्द करात, नाजाल्यार प्रकरण हायकोर्टात। तामणकाराची मुख्य सचिवाक शिटकावणी। खबरो विस्तारान। सडये शिवोलीचे पंच अमय हरमलकाराचेर राती हल्लो जालो। ताचेर गुळी घाली। ताच्या पोटाक आनी हाताक गुळी लागल्या। हे केशींत म्हापशेच्या पुलिसांनी कामुर्लेचो तुकाराम खोर्जुवेकार आनी सचिन कोरगांवकाराक अटक केल्या। तांकां 10 दीस पुलीस कस्टडी दिल्या। आयतारा राती उसरा वाटेर आडावन हो हल्लो केलो। हरमलकाराचेर सध्या मेडिकलांत उपचार चालू आसात। दुस्मानकायेंतल्यान हो हल्लो जाला असो प्राथमीक अदमास आसा। इतले मजगती पोन्ने गोंयच्या कामगाराची खुनाची केसूय पुलिशेन 12 वरां भितर सोडून एकल्याक अटक केल्या। अमय हरमलकार राती मोटरसायकलीन घरा वतालो तेन्नाच दुसऱ्या मोटरसायकलीचेर आशिल्ल्या 4 जाणांकडे ताची बाचाबाची जाली। हरमलकार सांगता ते कोतान तांणी गाळी मारल्यो म्हूण जाप विचारपाक तो त्या चौगांच्या फाटल्यान गेलो तेन्ना तांणी ताका आडयलो आनी पिस्तुलान गुळी घाली। ही गजाल जखमी पंच हरमलकारान प्रुडंटाक उलोवन दाखयली। अमयाच्या पोटाक आनी हाताक गुळी लागल्या। झगडी जाली तेन्ना गुळी आडावंक पोटार हात धरिल्ल्यान आंगट्याक लागून ती पोटान गेली। सोमारा ऑपरेशन करून ती काडल्या अशें हरमलकार सांगता। ताजो हाताचो आंगठोय गुळी लागिल्ल्यान जखमी जाला। काल राती वयतालो हांव घरा वयतालो तेन्ना 2-4 भुरगे वयताले तेन्ना म्हाका गाडी चोरली। हांव तेंच्या फाटसून वयतालो थंय पळोवपाक कोण तेका गाडी चोरल्या। तेंच्यांनी म्हाजी गाडी आडयली आनी तेंच्यांनी म्हाजी डायरेक्ट गुळी मारली। मागीर पोटाक लागली। मागीर पोटाक आनी हातीक लागली गुळी। म्हापशेच्या पुलिसांनी हे केशीन कामुर्लेचे तरणाटे तुकाराम खोर्जुवेकार आनी सचिन कोरगांवकाराक अटक केल्या। एकल्याचे वय 26, दुसऱ्याचे 24। तांकां शस्त्रास्त्र कायद्याचे 3, 5, 7, 25, 27 कलम आनी खुनाचो यत्न केलो म्हूण भारतीय दंड संहितेचे 307 कलम लायला। आरोपींक 10 दिसाच्या पुलीस रिमांडार घेतला। At Mopsa police station, we have registered a case of attempt to murder. A gunshot was fired from a weapon on one Mr. Amay Harmalkar. The bullet has been recovered from his body. We have also recovered the cap of the bullet from the scene of offence. The recovery of the weapon is in progress. The accused and the victim, they both know each other very well, and there have been past enmity among themselves. Just like abusing and things like that. Enmity on nothing serious as such. Just like a guy not victim is the present punch. इतले मजगती पोन्ने गोंयच्या चिन्ना बुद्री ह्या कामगाराच्या खून प्रकरणान पुलिसांनी पांडू दुदीक अटक केल्या। Murder in the jurisdiction of Old Goa police station at construction site Korling. 7 laborers were camping and they are mostly from Chhattisgarh. So they had couple of drinks. On having drinks, there were arguments, and after the argument, the deceased Chinna Budri
he was assaulted by his own brother-in-law, Pandu, son of Adma Dudi. The deceased died instantly, and thereafter the contractor filed complaint at Old Goa police station. Deceased sister got married to the accused, and they had some problem at their native place over the landed property. And according to the accused, earlier he was beaten up by his in-laws, and therefore he had a grudge. पणजेच्यान रिपोर्टर महेश गाडी, व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे आणि म्हापशेच्यान रिपोर्टर श्याम सुंदर फट्टे. मिड डे मिला उपरांत बालवाडीचे तांदळाचे स्कॅम उक्ताडार आयला. नुवे वाठारांतल्या बालवाडी खातीर आशिल्लो तांदूळ सांकवाळे दिगंबर नायकाक विकतना जय भोलानाथ कंपनीचो ड्रायव्हर सोमारा म्हाला सयत वेर्णे पुलिशेक मेळ्ळो. ड्रायव्हरान दिगंबर नायकाक 3 साक तांदूळ विकला म्हणपाची गजाल चवकशींतल्यान उक्ताडार आयल्या. ह्यो गजाली थंय नित्याच्योच अशें थंयचे लोक म्हणटात. आमचो रिपोर्टर सुरेंद्र मडकयकारान ही गजाल उक्ताडार हाडल्या. खासा रिपोर्ट. फोंड्यांतलें तांदूळ प्रकरण फाटल्या दिसांनी बरेंच गाजलें. त्या उपरांत काळ्या बाजारात तांदूळ विकपाचे प्रकार बंद जाल्यात अशें दिसतालें. मात आंगणवाडी आनी बालवाड्या खातीर आशिल्ल्या तांदळाचो काळो बाजार अजुनूय चालू आसा ही गजाल सोमारा सांकवाळे उक्ताडार आयली. नुवेच्या बालवाडी खातीर आशिल्लो तांदूळ सांकवाळे दिगंबर नायकाक विकतना आमचो वास्कोचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकारान मुद्देमाला सयत धरून दिलो. आमचो खबराकार वास्कोच्यान पणजे येतना सांकवाळचे 5 स्टार लॉन्ड्री लागसार एक जाणटी बायल आनी दादलो तांदळाचो एक साक व्हरतना दिश्टी पडलो. रस्त्याच्या कुशीक आनीक 2 साक आशिल्ले. कुशीकत जय भोलानाथ वो GA 05 T 0394 हो ट्रक उबो आशिल्लो. आमच्या खबराकारान चवकशी केली तेन्ना बऱ्योच गजाली उक्ताडार आयल्यो. नुवेच्या एका संस्थे खातीर 270 साक धाडिल्ल्याचें चलन अनवर सागर ह्या ट्रक ड्रायव्हरा लागीं आशिल्लें. 269 साक मेळिल्ल्याची त्या संस्थेची पावती ड्रायव्हरा लागीं आसा. त्या संस्थेक 269 साक मेळ्ळे जाल्यार दिगंबर नायकाच्या घरा लागसार 3 साक कशे पावले. वास्को नागरी पुरवण निरीक्षक दत्ते साखरदंडे आनी वेर्णे पुलिसांनी सांकवाळे येवन तांदळाचे 3 साक आनी ट्रक ताब्यांत घेवन वेर्णा पुलिसेंत व्हेलो. तांदळाची येरादारी करपी ह्या ट्रकांतल्यान अशा पद्दतीन सदांच काळो बाजार चलता अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. म्हाका 3 बॅग आउटसायड घरांत सामकार मेळ्ळे. हय. आनी भितर जेन्ना बाकीचें इन्व्हेस्टिगेशन केलें तेन्ना 6 बॅग भितर मेळ्ळे. ते आमी आतां डिटेन केल्ले आसा आनी पुलिसा कडेन हँडओव्हर केल्लो आसा अलॉंग विथ ड्रायव्हर. ओके. रोड पासा प्रमाणे ते सबला स्किमीचो तांदूळ तो मिंट फॉर हाजो वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंटाचो. खंयसर गेल्लो तो? खंयचे एका बीन? तो सालसेत तालुक्यान नुव्या वतालो. वचून ताणें थंयसर व्हरतालो तो काय वचून येयल्लो? खाली करून येताली ती गाडी. सांकवाळच्यान आमचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकार. इफ्फीचो संचालक शंकर मोहन म्हणटा आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव करपा इतलें गोंय तज्ञ ना. मात अर्थीक नजरेन गोंयाक ही गजाल परवडपा सारकी आसत. एकदां समजिकायेची कपलात केल्या उपरांत DFF वा ESGन एकामेकाची कुतां काडीत बसपाक कांयच अर्थ ना अशें ताणें स्पश्ट केलां. ESGचे CEO पोस्टाचे रेसींत आपूण ना, मात सरकार आपयता आसत जाल्यार आपूण तयार आसा अशेंय ताणें उलोवन दाखयलां. प्रुडंटाचे हेड ऑन शंकर मोहन उलयतालो. इसमें तो कोई MOU के बाद बातें नहीं होनी चाहिए. बिल्कुल, क्योंकि MOU हाईएस्ट जो बॉडी है गोवा सरकार की तरफ से और केंद्र सरकार, जब वो डिस्कस करते हैं MOU, उस स्थल पे ये बातें उठनी चाहिए कि अगर हम लोग कहते हैं कि नहीं हम इंफ्रास्ट्रक्चर में भी कुछ योगदान देना चाहते हैं या गोवा सरकार कहती है कंटेंट में वो कुछ करना चाहती है, तो उस स्थल पे आना चाहिए. एक बार ये दोनों ने हस्ताक्षर कर लिया है तो फिर बात खत्म होगी. इसी का परिमार्जन होता है कि जब विष्णु वाघ आए थे हमारे एक प्रोग्राम में, उन्होंने कहा कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो वी आर रेडी टू होस्ट अवर ओन फिल्म फेस्टिवल. हाउ वुड यू रिएक्ट टू दैट? अगर ये कहना है कि गोवा सरकार को अपना एक फेस्टिवल करना है तो ये उचित है और ये उस स्तर पे ये बात उठाई जाए जहाँ पे ये सारी बातें उठती है गोवा सरकार की तरफ से और केंद्र सरकार की तरफ से. एक्सपर्टीज के बारे में जब आप कहते हैं कि कंटेंट के बारे में जब आप कहते हैं, is Goa having that expertise to choose that content?
मेरे ख्याल में अगले 3-4 साल में अगर गोवा सीरियस है तो देन इट विल बी एबल टू डेवलप नो दोस काइंड ऑफ पीपल हु कैन हेल्प देम विद द कंटेंट। राइट नाउ नहीं, मेरे दृष्टिकोण में शायद मैं गलत हो सकता हूँ, अभी तो मेरे दृष्टिकोण में नहीं है। जून में भी खबर आई थी, अब फिर से खबरें आनी शुरू हो गई है कि समवेयर यू आर कमिंग बैक टू गोवा, गेटिंग accommodated in ESG at a very high level post. I cannot comment on this because I have not been given any offer till this date, so that is something I cannot even comment about ये। तो बहुत स्ट्रॉन्ग खबरें चल रही थी, बहुत स्ट्रॉन्ग खबरें चल रही थी कि जून में भी चल रही थी और इफी चल रहा है, और फिर भी वापस खबरें आनी शुरू हो गई है कि शंकर मोहन जी somewhere will be। मुझे ऐसा है कि आई एम वेरी हैप्पी दैट यू नो इफ देयर इज, आई एम नॉट अवेयर ऑफ एनी ऑफ दीज थिंग्स, बट आई विल बी वेरी हैप्पी टू हेल्प एंड सपोर्ट इन माय ओन स्मॉल वे। ह्यो एक विसव